मिसाची सुरुवात एक गायन घेऊया 823. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी तुकाय दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळें आसूं. तुमचेही सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आज पवित्र सभा, पवित्र सभेच्या दोग खडेगांत खांब्यांची परब करता आनी तो म्हळ्यार बागयोत, पेद्रू आनीक पावलो. ह्याय बागयोतांनी आपल्या जिवितान जेजूक परगटलो आनीक आपल्या रोगता वरवीं ह्या जेजूक साक्षी दिली. आमी आमच्या दर एका जिविताच्या गणितांतल्यान ह्याच जेजूक परगटूंक आमकां हे आयचे परबे समयार बापाची कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुनी हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयो सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेडये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता विली गोमेस हाच्या ओतम्या पासत. तेच परी ह्या आयच्या मिसान आमी मागता आपलो काजाराचो दीस मनयतल्या सिप्रियानो आनीक मिलन डायस. तेच परी आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या पर्ल एंजल नोरोना हाचेय पासत, हे भुरग्या पासत आमी बापाक दिनवासता. जणेकल्याची आमची मागणी बापाक उबारुया. आपल्या इतिहासा पासत मागूंक लायता इग्लेजिया पेरेरा, मारिया ऐरिना पेरेरा. उबारुया सगळीं पिडेस्त जी कोरोना व्हायरस ह्या पिडेंत वडवळटली तांकांय इलाज आनी ही पिडा नपयत जावंक बापाचो आशिर्वाद मागुया.
सर पदवेदार देवा, भागयोत पेद्रू आनी पावलू तुज्या धर्मदुताची दोबाजीक परब समारंभूक आमी आज संतोशान एकठांय जाल्या तांच्या मुळयारपणा वरवीं पवित्र सभेक सर्वेक भावार्थाचें देणें तुवें तिका फावो केलें. तांची शिकवण आमी सदांच आनी सर्वांत पाळूंक तूंच आमकां घोटायली. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. त्याच काळार पवित्र सभेच्या थोड्या वांगड्यांक हेरोद राजा पिडापीड दिवंक लागलो. जाकोबाक जुआच्या भावाक ताणें तोरसादीन जिवेशी मारलो. हें जुदेवांक मारलें म्हूण पळयोवन ताणें पेद्रूकूय दवरूंक लायलो. हें फूग नाचलेल्या उंड्याच्या परबेच्या दिसांनी घडलें. पेद्रूक धरलो, बोणकोणीत घालो आनी चौगां शिपायांनी ताका राखचो म्हूण हुकूम घालो. पास्काचे परबे उपरांत परजे मुखार तो पेद्रूक उबो करूंक सोदतालो. पेद्रू बोणकोणीत आसलो तितलोय वेळ पवित्र सभा ताचे पासत थांबून आसतना देवाक मागणें करताली. हेरोद पेद्रूक परजे मुखार उबो करूंक सोदतालो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू दोगां शिपायां मदें न्हिदलोलो आसलो. ताका 2 सांकळ्यांनी बांदलोलो आनी पारेदार बोणकोणीचें दार राखताले. अवचितूच थंय सर्वेस्पराचो दूत उबो जालो आनी तें कूड उजवाडान भरलें. पेद्रूच्या भुजाचेर हात मारून देवदूतान ताका उठयलो आनी म्हणलें, वेगी उठ. थंयचे थंय ताच्या हाताच्यो सांकळी भूंय पडल्यो. तेन्ना देवदूतान म्हणलें, तुजो पोट्टो बांद आनी तुज्यो वाणो घाल. पेद्रून तशें केले उपरांत देवदूतान ताका म्हणलें, तुजें आंगावलें घाल आनी म्हज्या फाटल्यान ये. पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो, पूण दूत सांगतालो तें कोरेपणी घडटा म्हूण तो नकळो आसलो, कित्याक तें एक सोपोन म्हूण तो चिंततालो. पाऱ्याचो पयलो आनी दुसरो जागो उतरून शारांत पावयता त्या लोखंडाच्या दारवट्याशी ते पावले आनी तो आपशीच तांकां उक्तो जालो. भायर सरून ते एक आख्खो रस्तो चल्ले आनी थंयचे थंय देवदूतान ताका सोडलो. तेन्ना सोयरानार येवन पेद्रून म्हणलें, सोम्यान आपल्या दुतांक धाडलो आनी हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेवाचो लोक रावतालो तातूंतलो म्हाका वाटायलो म्हूण आतां म्हाका खरेंच कळून आयलें. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडपकार. जबाब. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून कालत्यां भोगतलो संतोश. जबाब. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया.
सोर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. साबाब, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सोर्वेस्पर म्हाका निवारता. बागयोंत पावलून तिमोथाक बरयल्ले दुसरे चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या, हांव आतां भिजयलोली बोळी कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलों. धांवची आसा ती वाट हांवें धांवन काडली. हांवें बावार्थ सांबाळ्ळो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रामाणीकपणाचो मुकूट सोमी सोर नितीवंत मनसुबेदार ते दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या आसण्याक ओतरेकतात तितल्याकूय. पूण म्हजे उद्देशी शिव वर्तमान पूर्ण परगटणी जावचे खातीर आनी सगळ्या विदेशांनी ती आयकुचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी घोटाय दिल्ली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. सगळ्या नुस्त्यांतलोय सोमी म्हाका वाटायतलो आनी आपल्या सर्गीच्या राज्यांत म्हाका सलामती पावयतलो. ताका महिमा सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाचें उतोरें. देवाचे उडुपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. तूं कोडप आनी हे कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी हेमकोडाचे दारवटे तिचेर जोयत व्हरचे नात. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. फिलिपाच्या शेजाऱ्याच्या प्रांतान येतूच जेजून आपल्या शिशा कडेन विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण सदरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाण स्नानदातार जुआंव, कोण एकलो एलिजा, दुसरी जेरमियास वो प्रवादांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. तांणी विचारले, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणे, सिमांव, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रक्ता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान तुका हें उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी हेमकोणाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरचे ना. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलों. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलेलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडची तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावनो, आज पवित्र सभा बागयोत पेद्रू आनीक पावलू हांची परब करता. आनीक एक वेगळेच तरेची आयची ही परब. पयली सुवातेर दोगा जाणांची परब, दोगा बागयोताची परब एकाच दिसा. हरशीं आनीकूय ह्यो परबो तांच्यो एक एकल्याच्यो जातात, दुसऱ्यो परबो आसात, पूण आयच्या दिसा तांची दोगांवची बरोबर परब करता. कित्याक अशें पवित्र सभेक दिसलें काय? ते एका मनाचे मनीस आसले काय? ना.
एके भाशेन ते चिंताले काय ना. बागयोंत पेद्रू एक सादो नुस्तें मारपी खारवी. तो शिकलेलो मनीस न्हय, ताका अनुभव आसलो फकत त्या नुस्त्याचो. जेजू ताका आपयता, जेजून ताचो पाटलाव केलो. बागयोंत पावलो जेजूक केन्नाच मेळूंक ना, पूण जेजूच्या पाटलावदारांक पूण मेळ्ळो. आनी ह्या जेजूच्या पाटलावदारांक तो पिडापीड दितालो. व्हड शिकलेलो मनीस तो, जुदेवांची सुमोर्त ताणें आपल्या जिवितान बरे भाशेन शिकलोली, आमच्यान स्कॉलर म्हणूंक जाता. बागयोंत पेद्रू अशिक्षीत, पावलू शिकलोलो. जेजू ताका मेळ्ळो, जेजूचे बरोबर तो भोंवलो, जेजूक ताणें अणभवलो. पूण पावलू जेजूक केन्नाच मेळूंक ना. जेजूच्या पाटलावदारांक पिडापीड दितालो. जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत पेद्रू काळजीदार जालो. आनी पवित्र आत्म्यान बरोवन ह्या पेद्रून जेजूक परगटूंक सुरू केलें. आमी पळयता बागयोंत पावलू जेन्ना जेजूचे पाटलावदार जेजूक परगटताले, तांकां पिडापीड दिवंक तो पयलो आसलो. आनी बागयोंत इस्तेव पवित्र सभेचो पयलो मार्तीर मरूंक बागयोंत पावलू एक हक्कदार आसा, म्हणजे ताचो भागेली आसा, अशें आमकां धर्मदुताच्या इतिहासान दिश्टी पडटा. तरी पूण जेजू ह्या दारूण काळजाच्या मनशाक आपल्या वावराक आपयता. आनीक आमी पळयता आज जरी तर आमकां बागयोंत पावलो फावो जाला जाल्यार एक व्हडांतलो व्हड मिसियोनार, ताचेहून व्हड आनी मिसियोनार हे पवित्र सभेक फावो जावंक ना. ताचें चिंतप व्हड रूंद मनाचो, फ्लेक्सिबल. पूण पेद्रू आनी दोगूय तांचें चिंतप वेगवेगळें आसलें. आनी हें आमकां केन्ना गमून येता, जेन्ना बागयोंत पावलून ह्या विदेशांक जेजूक परगटलो, पेद्रूचें मन आसलें ह्याय विदेशांनी जेंटल्सांनी ही सुनोत सकमसिजन करूंक जाय. पूण बागयोंत पावलो म्हणटा ना, गरज ना. कित्याक ते जेजूचे पाटलावदार, जेजू वरवीं हें सगळें पुसून वेता. आनी अशें तांचे मदें भासाभास जाता. पेद्रू एका मनाचो आनी पावलू दुसऱ्या मनाचो. तरी पूण आज पवित्र सभा ह्या दोगूय बागयोताची परब बरोबर करता. कित्याक दाखोवंक की दोनूय मनां घेवन आमची पवित्र सभा उबी आसा ह्याच दोन खांब्याचेर. मोगाच्या भयणी भावलो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता बागयोंत पेद्रूक विजमिता वरवीं ताच्यो सांकड्यो बणकणीत सुट्टात. आनीक बागयोंत पेद्रूक देवदूत मेळटात. देवदूत दिश्टी पडटा जी ताका खबर नासली देवदूताच्यान अशें करूंक जाता. तरी पूण देवदूत ताका हे बणकणीत दिश्टी पडले. आनी हे बागयोंत पेद्रूक देवदूतांनी सोडयलो. ताका दाखोड केली, हांव तुजे बरोबर आसां. देव दाखोड करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत बागयोंत पावलो दुसरे चिटीन बरोवन तिमोथाक म्हणटा, हांव आतां भिजयलेली बोली कशी आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलो, धांवची आसली ती वाट हांवें धांवन काडली. म्हणजे कितें, क्रिस्ता पासत जें हांवें कितें करूंक जाय आसलें तें केलें. आनीक ह्या झुजांत हांव यशवंत जालो. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां बागयो जेजू आपल्या विशीं प्रश्न करता. तो विचारता, लोक म्हाका कोण सदरतात? आनी ते म्हणटात कोण जुआंव बावतीस, कोण प्रवाद्यांतलो, कोण जेरमायास प्रवादी. पूण जेजू म्हणटा, तुमी कोण सदरतात? आनीक बागयोंत पेद्रू जेजूक जबाब दिता, तूं क्रिस्त
जिव्या देवाचो पूत। आनी हे वेळार जेजू म्हणटा, तूं सुबागी कित्याक रोगत मासान न्हय, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान तुका हें कोडीत केलां, उक्तें केलां। आनी हेच वेळार जेजू पेद्रूक एक बासावणी दिता, हांव तुका सांगता, तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी सभा बांदतलो। हीच जावन आसा पेद्रूची चावी, म्हणजे पेद्रूची नेमणूक जेजून केली ही पवित्र सभा फुडें व्हरूंक। तर मोगाच्या भयणी भावनो, ही आयची परब आमकां कितें सांगूंक सोदता काय? पयले सुवातेर देवाची येवजण मनशाचे येवजणे प्रमाणे न्हय। आनीक आमी जाल्यार मनशां जाल्यार म्हणटले आसले हांव, बागयोंत पावलो शिकलोलो मनीस, ताकाच पवित्र सभेचो वडील करया। पूण जेजूची येवजण पेद्रूक वडील करूंक। आनीक ह्या अशिक्षीत मनशाक पयले सुवातेर आमी वळखून घेवया, देव जेन्ना विसता तेन्ना खरें तें विसता, आनी ताची येवजण आमच्यान समजूंक जायना। देवाची येवजण आमच्या मनशाचे येवजणे प्रमाणे न्हय। दुसरे सुवातेर दोगूय बागयोंत वेगवेगळे भाशेन चिंतताले, तरी पूण तांचे एकूच हेतू आसलो, तो म्हटल्यार जेजूक परगटूंक। आमच्याय जिवितान आमचो एकूच हेतू जावं दी, कितेंय आमच्या मनांत चिंतना आसत, पूण ह्या चिंतनांतल्यान वेगवेगळ्या आमच्या शिक्षणीक माध्यमांतल्यान वा आमची तकली उजार करून आमचो एकूच हेतू जावंक जाय, तो म्हटल्यार जेजूक वो जेजूचो संदेश परगटूंक। दोगांयनी आपआपले कुवेती प्रमाणे जेजूक परगटलो। आमी आमचे कुवेती प्रमाणे आमकां विचून काडल्यांत म्हूण वळखून घेवन आमी आमचे लागीं घडटा ते भाशेन ह्याच जेजूक आमी परगटची गरज। तिसरे सुवातेर बागयोंत पावलूच्या जिवितांत एक फ्लेक्सिबिलिटी आसली, एक विशाळ मन। हे खातीर ताणें जायते ताचें चिंतप थियोलॉजिकल, म्हणजे देव शास्त्रीक चिंतपाचो मनीस तो। आमच्याय जिवितांत असलेंच आमी चिंतूंक ह्याच बागयोंत पावलू भाशेन आमचें मन रून करूंक आमी वावरूंक जाय। त्या त्या काळार आमी त्या त्या माध्यमा वरवीं जेजूक परगटूंक जाय। तर मोगाच्या भयणी भावनो, ही आमची परब समोर रमतना देवाची येवजण मनशाचे येवजणे सारकी न्हय, हें आमी वळखून घेवया। देव आपणाक जाय तांकां विचून काडटा, जावं तो शिकलोलो जावं तो अशिक्षीत। देव आपणाक जाय तांकां वडील कोत्ता। ही देवाची येवजण आमी मानून घेवंक। आनीक जेजूक आमी आमच्या जिवितांतल्यान, आमच्या माध्यमांतल्यान, आमच्या शिक्षणा वरवीं, आमच्या देण्या वरवीं परगटूंक आमकां ह्या आयच्या परबे समयार बापाचो उजवाड मागुया, अशें जावं। सतमानता देवा, सर पदवेदार बापा, स्वर्गार पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो, आंकवार मारयेंतल्यान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिदलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो। सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत। आमेन। धनातळेच्या वेळार गायन घेवया C38।
तुजो मोहिमो बोरगोट करून शुकोबळ सगल्यांक दिवो तुकाच बापा सोर मोशें दिता तुका एकाने तुकाच भोगता सोर मोशें तुजेंच तें कोरकाशेलें. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवंक आयिल्ल्या त्या दाना बरोबर बागयोन धर्म दुतां पेद्रू आनी पावलूची खतखतीत विनवणी तुजे मुखार पावूं. तिचे वरवीं खरे भोगतीन मोगान आनी काळजाच्या एकवटान ही भेटोवणी करून तुका मानता तसली जावं आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्परांत आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो संतोश बरीत काळजान उमाड्यांनी तुज्या महाधर्मदुतांक वंदितांव आमी. पेद्रून बावार्थ उचाल्लो सगळे वती पावलून त्याच बावार्थाची आमकां दिली समजणी. पेद्रून इस्रायलाच्या विस्वासी हिणांतली घडलोली पवित्र सभा चलयली आनी चोरयली. पावलून तुजो ताळो पोरजांक आयकोसो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू जालो. वेगवेगळे तरेन आपआपल्या आपोवणे परी क्रिस्ती कुटुंबान तांणी राष्ट्रांक एकठायली. शेकी तांच्या त्याच बावार्थाक रोगतान साक्षी दिली तांणी आनी विस्वासी चाकराचें इनाम जोडलें दोगांयनी. हे खातीर सगळो संवसार उलासता आनी संतोशान ताची किर्ती गाजयता आनी दुतां भोगता सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी एकाच तड्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसून वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुटपोर गोठुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सर्वणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी विडास करता.
आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर जिवंतपणाचो भरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान ते तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ता चेड्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जजियत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा तुका दिन वाचता हांव आनी आर्गां दिता हांव. हें म्हज्या काळजान तूं आयलाय. हें तुजें आसनें हें तुजें आसनें पासत जेजू तुका दिन वाचता हांव. दिन वाच तुका जेजू बागयोंत पेद्रू आनी पावलूच्या देण्या पासत. तांणी आपल्या जिवितान तुका साक्षी दिली.
ह्याच तुज्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं आमी तुका साक्षी दिवंक आमकां तुजे कृपेन भर. हे पोरजेकूय जेजू दर्शन दी. आत्मीक दर्शनांतल्यान हे आमचे पवित्र सोबेक ग्रेस्त कर. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. सर्वेस्परा तुजे पवित्र सभेच्या एकवटान आमच्या गवळ्या बरोबर जेजूच्या बलिदानान आमी वांटो घेतला आनी ताची कूड आनी रगत आमी सेवलां. ह्या संस्काराचे घोटायेन आनी भाग्यवंत पेद्रूचे आनी पावलूचे विणवणेन सदांच तुजे पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक आनी तुवें वितलोल्या गोवड्यांक खाल तुका विस्वासी रावूंक आमी आतां भास दिता आनी ही भास पाडूंक तुजी कृपा मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे असो. सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.